राजेंद्र तालक हो गोंयचो एक सिनेमा निर्मातो. 2007 वर्सा ताच्या अंतर्नाद ह्या कोंकणी चित्रपटाक राष्ट्रीय पांवड्यार 5 पुरस्कार मेळ्ळ्यात. ताच्या आलिशा ह्या कोंकणी फिल्माक राष्ट्रीय पुरस्कार मेळ्ळा. फुडलो प्रश्न तुमकां. सरकारी कॉलेज हो फोटो वळखात. याद जायना? डीएमसी कॉलेज माथानी साल्ढाणा. माथानी साल्ढाणा एकदम बरोबर. 5 गुण तुका बोनस. गोंयाक पिट्टल्या वेगवेगळ्या मुद्द्यांचेर माथानी साल्ढाणान सामाजीक वावर केला. तो शिक्षक आनी पत्रकारूय आशिल्लो. 2002 वर्सा कुठ्ठाळी मतदारसंघांतल्यान तो पयलेच फावट विधानसभेर वेंचून आयिल्लो. डीएमसी कॉलेजीक हो प्रश्न. खंयच्या गांवांतल्या देवळा मुखार दीपस्तंभ न्हू ती दिवली दिसता, ती खंयच्या देवळा मुखार आसा? मारदोळ. मारदोळ. खंयचें देवूळ? म्हाळसा. म्हाळसा देवूळ. म्हाळशेचें उत्तर एकदम बरोबर. तुका 10 गुण मेळ्ळ्या आनी तुजी कॉलेज फुडें वचत आसा. माड्डोळा आशिल्ल्या देवळाचेर हालींच भांगराचो शिखर कळस बसयला. त्याच वेळार मुर्ती पुन्हा प्रतिश्ठापनाय जाल्या. सायबा मातसो आमचो आंकडो कितें आलो तो पळय. भाऊ सांगता रे सांगता. सद्याक स्कोर जाला 70 आनी 45. डीएमसी कॉलेजीचो जाला 70 आनी गव्हर्मेंट कॉलेज पेडण्या हांचो जाला 45. पळोवया फुडें कितें जाता तें. सरकाराच्यो ज्यो येवजण्यो आसता लोक कल्याणा खातीर ताजेर 2 प्रश्न आमी आस्पावीत केल्यात. पयलो प्रश्न येवजणेंतलो. सरकारी कॉलेजीक आप रोजगार तशेंच हेरां खातीर रोजगार उत्पन्न करप, जाका लागून राज्यांतल्या अनुसूचित जमातींतल्या लोकांचें सर्वसाधारण जीवनमान सुदारून तें वयर सरतलें. खंयचे कार्यावळी खाला हें जाता? सरकारान लोकांच्या बऱ्या खातीर खुबश्यो येवजण्यो केल्ल्यो आसता. हाचे बद्दल खूब लोकांक म्हायती नासता. कितें? ना. डीएमसी कॉलेज? कावपण. ना. ही येवजण गोंय आदिवासी रोजगार उत्पत्ती कार्यावळ. गोवा ट्रायबल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम ही स्कीम गोंय सरकारान 2013-14 सालांत सुरवात केली. आमच्या इंडस्ट्री डिपार्टमेंटांतल्यान जे ट्रायबल वेलफेअर फंड्स आसता त्या फंडांतल्यान ही आमची स्कीम सुरवात केली, जेणे करून की गांवांक जे आमचे आदिवासी लोक आसात तांकां एक एंटरप्रिनरशीप स्कील आसा. काम कितें तयार करपाचें, मॅन्युफॅक्चरींग करपाचें, ट्रेडींग करपाचें, ती तांची स्कील वाडोवपा खातीर ही स्कीम जाल्ली आसा. चडशे ह्या लोकांक आमी एंटरप्रिनर्स डेव्हलपमेंट प्रोग्राम म्हणून आसा तातूंत आमी पयलीं तांकां भितर घेतात, तांकां तातूंत शिक्षण दितात आनी ज्या वाठारांक तांकां जें कितें काम करपाचें अशें दिसता, जर म्हणल्यार एका गांवाक हॉटेल घालपाचें किंवा कितें काजू बियो त्यो तयार करून त्यो पॅकींग करपाच्यो म्हणा, किंवा कोणाक टुरिजम इंडस्ट्रीक भितर सरपाचें आसा तांकां आमी जाचें वय 18 ते 45 आसा ताका आमी ही स्कीम दिता. हातूंत एक सर्वीस इंडस्ट्री म्हणून आसा, मॅन्युफॅक्चरींग आनी ट्रेडींग. हातूंतल्यान आमी जे सर्वीस आनी ट्रेडींग आसा ताका आमी 15 लाख पर्यंत लोन दितात. जात इंट्रस्ट रेट आसा फक्त 2% आनी 40% ताका सबसिडी आसा. आनी जे मॅन्युफॅक्चरींग आसा, कारण आतां प्रिंटींग प्रेस आसा, कितें आसा ते आतांचे भुरगे शिकिल्ले आसात ते फुडें सरतात, तांकां आमी 25 लाख पासून ह्या स्किमी अंतर्गत दितात. ताका बी फक्त 2% व्याज आनी 40% ताका सबसिडी आसा. फुडलो प्रश्न तुका. डीएमसी अनाथ आनी तांच्या सारकिल्या कुटुंबांतल्या खंयच्याय वांगड्याचो आसर नाशिल्ल्या 65 वर्सां पिराये वयल्या व्यक्तीक आदार करपी येवजण कसली? लोकांनी ह्यो असल्यो येवजण्यो जाणून घेवंक जाय. कोणाकूय गरजेच्या मनशाक आदार दिवंक मेळटा. तो वेळ सोंपला. दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजना ना. ही अनाथ आनी तांच्या सारकिल्या कुटुंबांतल्या खंयच्याय वांगड्याचो आसर नाशिल्ल्या 65 वर्सां पिराये वयल्या व्यक्तीक आदार करपी येवजण ही अन्नपूर्णा येवजण. अन्नपूर्णा ही स्कीम केंद्र सरकाराची, जी अनाथ किंवा ताचे सारकिल्ली जे वरिश्ठ नागरीक आसात, जांची 65 वर्सां वयर पिराय आसा,
त्या लोकां खातीर ही केंद्र सरकारान 2001 सालान स्कीम सुरू केल्ली. ह्या स्किमीच्या अंडर म्हयन्याक 10 किलो धान्य हें फुकट दिवप आसता आनी ताजें कंडिशन अशें आसा की तांणी आनी कितेंच दुसरी गव्हर्मेंटाच्या स्किमी पासून बेनिफीट घेवंक उपकारना, जशें की ओल्ड एज पेन्शन किंवा हेर आनी कितें आसत जाल्यार. आनी ती 2001 सालान सुरू केल्ली. ती सद्या ताजो प्रसार जाल्लो ना, कित्याक गव्हर्मेंटान जायत्यो हेर स्किमी सुरू केल्ल्यान ह्या स्किमींक घेवपाचें बेनिफीट घेवपाचें हें उणें जायत गेल्लें आसा. आनी त्या खातीर आतां केंद्र सरकारान जी नवी स्कीम चालू केल्या तातूंत जास्तीत जास्त लोकांक धान्य स्वस्त दरान दिवपाचें. ती राष्ट्रीय अन्न सुरक्षा कायद्या खाला, जे आतां अंत्योदय अन्न योजने खाला जे लोक आशिल्ले तांकां 35 किलो धान्य मेळटलें म्हयन्याक एका फॅमिलीक 3 रुपयांनी. आनी ताज्या भायर गोंयान आमी अंत्योदय अन्न योजनेन फक्त 70,000 लोकांक कवर करतात. ताज्या भायर आमकां आनीक 4,65,000 लोकांक एक्स्ट्रा बेनिफीट दिवंक मेळटा आनीक सुबेज ताजो फायदो दिवंक मेळटा. तातूंत आमी राष्ट्रीय अन्न सुरक्षे कायद्या खाला प्रत्येक हे जे कोणाक लाभ जातलो तांकां म्हयन्याक 5 किलो धान्य 3 रुपया पर किलो, एका किला फाटल्यान 3 रुपया. म्हणल्यार एका फॅमिलीन जर 5 लोक आसा जाल्यार तांकां 25 किलो धान्य मेळटलें आनी ताजो प्रायस आसतलो, रेट आसतलो 3 रुपया किला फाटल्यान. तर आतां केंद्र सरकार आनी राज्य सरकार आमी नेटाक लागिल्ले आसा. आमी एप्लिकेशनां घेवन ऑलरेडी ती फायनल केल्ली आसा. जवळ जवळ 1,20,000 घरांक अख्ख्या गोंयांत जवळ जवळ 4,80,000 तातूंत लाभधारक हांकां हाजो बेनिफीट हाजे लाभ ह्या स्किमीचो लाभ मेळटलो. येवजण्याचो प्रश्न हांगा सोंपला. उक्ती माची येता तुमच्या मुखार. सरकारी कॉलेज विर्नोडा हो पुतळो कोणाचो? फोटो वळखात खंय दिसूंक ना केन्ना? आबे फारिया. 100% उत्तर बरोबर. आबे फारिया. 5 बोनस गुण तुका मेळ्ळ्या. फुडलो प्रश्न तुमच्या कॉलेजीक DMC. दूधसागर हें 1500 नेमाळें कोणें सुरू केल्लें? दूधसागर फोर्टनायटली. तुमचो वेळ सोंपला. सरकारी कॉलेज यत्न करना. बाद सातोस्कार ह्या स्वातंत्र्य सैनिकान हें दूधसागर हें 1500 नेमाळें काडलेलें. सरकारी कॉलेज विर्नोडा. तुमकां हो प्रश्न. गोंयांत 3 अभयारण्य आसात. एक मोल्या, दुसरें बोंडला, तिसरें खंय? चोराव. चोराव. चोराव तिसवाडी. ओके, टायम आसा. तुजें पयलें उत्तर चूक, दुसरें उत्तर बरोबर. खोतीगांव. 10 गुण तुज्या कॉलेजीक मेळ्ळे. पयलीं दोगांय ठरया कितें तें आनी मागीर उत्तर दियात. आतां वेळ आशिल्लो म्हूण तुका पास केला, नाजाल्यार जावचें नाशिल्लें. फुडलो प्रश्न DMC कॉलेजीक. गोंय विद्यापिठाची स्थापना केन्ना जाली? गोंयान कॉलेजीचें मेन विद्यापीठ महाविद्यालयां आपल्या सकयल घेवपाक जें गोंय सरकाराचें विद्यापीठ आसा तें केन्ना स्थापन जाल्लें? 1985. 1985 म्हणजे कोंकणीत कितले? 1985. 1985 उत्तर एकदम बरोबर. 5 गुण तुज्या कॉलेजीक मेळटा. बोनस मार्क. फुडलो प्रश्न आनी हो निमाणो ह्या फेरयेंतलो तुमच्या कॉलेजीक विर्नोडा. सांत फ्रांसीस झेवियराचो जल्म खंयच्या वर्सा जालो? 1501. 1500. खूब लागीं आशिल्लें तूं. 1502. हां 1502. 1500 ना, इतलेंय लागीं नाशिल्लें. 1508. 1508 म्हणजे 1508 हें उत्तर तुजें चूक. 1506 वर्सा स्पेनांत जल्मल्लो सांत फ्रांसीस झेवियर. आनी ह्या फेरयेंतलो निमाणो प्रश्न. गोंयांत हालींच कांय दिसां पयलीं एक दिसाळें म्हणजे डेली मराठी वर्तमानपत्र सुरू केलां.
गोवन वार्ता. गोवन वार्ता हें उत्तर बरोबर आसा. 10 गुण मेळटा. बाबूश आमचे आतां निमाणो आंकडो कितें जाला तो मातसो पळयता. भाऊ सांगता सद्याक स्कोर जाला 85 आणि 60 म्हळ्यार DMC कॉलेजीचो जाला 85 आणि गव्हर्मेंट कॉलेज पेडण्या हांचो जाला 60. म्हळ्यार तुमकां आतां कळत आसतलें की फायनल स्कोर आतां कोण जिखला तो. एलिमिनेशन रावंडांत तिसरी फेरी आतां हांगा सोंपल्या आणि ज्ञानप्रसारक मंडळ कॉमर्स कॉलेज आसगांवची जैतिवंत जाल्या. तांच्यांनी 85 गुण मेळयल्या आणि सरकारी कॉलेज विर्नोडची तांकां 60 गुण मेळ्ळ्या. तुमकां परबी, पूण तुमी अपेक्षीत थारल्या म्हणून निर्शेवण्यो नाकात. उमेद दवरात. शिकप हें चालूच आसता. आमी ही सर्त घडोवन हाडल्या की जांकां गोंयाची म्हायती आसा पूण तातूंत आनीक करून घेवची ही एक संद दिवपाक ही आमी सर्त आयोजीत केल्या. गोंय राजभाशा संचालनालयान ही सर्त घडोवपाक आमकां आदार दिला. कोंकणी ही गोंयची भाशा, तिचो प्रसार करता. राजभाशेचो भोवमान हो राष्ट्राचो भोवमान. फेरी सोंपयतना परतून एक फावट प्रुडंट मिडियाच्या बुधवन गोंयकार ह्या प्रश्नमंच सर्तीक आदार करपी सगळ्यांचे हांव उपकार मानता. बुधवन गोंयकार पुरस्कर्तो राजभाशा संचालनालय गोंय सरकार. राजभाशेचो भोवमान हो राष्ट्राचोच भोवमान. चित्रीकरण सुवात आदार इन्स्टिट्यूट मिनेजीस ब्रागांजा पणजे. तंत्रीक आदार जॅमसन्स एंटरप्राइजेस पावर्ड बाय डेल. सरबराय आदार मॉन्जिनीस. जलपान आदार रियल ड्रिंक्स. इनामा सनी स्पोर्ट्स बुटीक, ब्रॉडवे बुक स्टॉल, राजहंस, बर्नेटिटा रोजिना पिंटो, कलर्स रेस्टॉरंट साळगांव. प्रत्येक फेरयेन आमी तुमच्या खातीरूय प्रश्न विचारता. तर हो प्रश्न आसा. हालींच सरकारी पंगडान गोंयच्या ह्या तळ्याक भेट दिवन तें सोबीत करपाचो आनी थंयच्या शेवण्यांचो सांबाळ करपाचो प्रस्ताव आखला. त्या तळ्याचें नांव कितें? तुमकां ह्या सप्तकांत विचारिल्ल्या प्रश्नाची जाप आमकां आयतारा मध्यानराती मेरेन धाडा. जाप दिवपाक टायप करात BG स्पेस तुमची जाप आनी 9011043390 ह्या नंबराचेर SMS करा. योग्य जापेंतल्यान एक जैतिवंत वेंचून काडटले. ताका मेळटलें साळगांवच्या कलर्स रेस्टॉरंटा कडल्यान 500 रुपयाचें वॉचर आनी बेनेडिटा रोजिना पिंटोन बरयल्लें 100 कवितांचें पुस्तक. फाटल्या सप्तकांत बुधवन गोंयकार सर्तींतल्या दुसऱ्या भागांत आमी विचारिल्ल्या प्रस्नाक खूब SMS आयल्यात. त्या प्रस्नाची अचूक जाप आसा पोट फुगे. आयिल्ल्या SMSांतल्यान निवडून आयिल्लो जैतिवंत थारता बार्देशांतल्या साळगांवचो दत्ताराम कोरगांवकार. जैतिवंतांनी आपलें इनाम आमच्या सांतिनेज पणजे कार्यालयांत येवन व्हरचें.